Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. Register for Stellar Talent Search exam for class 7 to 12. Admissions are now open for class 8 to 12. We have study centers at Margao, Vasco, and Porvorim. गोंयांत वेगवेगळ्यो प्रायवेट युनिवर्सिटी येतात. म्हाका दिसता नॅशनल गेम जाल्या उपरांत एखादी स्पोर्ट्स युनिवर्सिटी गोंयांत येवची अशी म्हाजी स्वता इच्छा आसा, कारण स्पोर्ट्सान करियर करपी खूब जाण भुरग्यांक, it is not only the BPEd and MPEd, there are the so many diploma and degree courses in sports. म्हाका दिसता ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजींनी बी युथाक स्पोर्ट्सान करियर करपाक जाय हें आव्हान केलां आनी तें कन्सिडर करून जर गोंयांत कोण अशा पद्दतीन स्पोर्ट्स युनिवर्सिटी सेटअप करता आसत जाल्यार हांव welcome करता. सो ताच्या खातीर whatever the cooperation, support Government of Goa कडल्यान जाय तो ताका मेळटलो. आनी स्पोर्ट्स युनिवर्सिटी जर सेटअप केलें आसत जाल्यार नॅशनली आनी इंटरनॅशनली लोक जे आसा पळय न्ही, स्पोर्ट्स डिप्लोमा डिग्रीज घेवपा खातीर हांगासर येतले. तांकां जे लागपी वेरियस सपोर्ट लागता पळय न्ही, एक एकदां म्हणजे not only the directly sport, स्पोर्ट्सा खातीर, वेरियस स्पोर्ट्सा खातीर लागपी बाकी सपोर्ट स्टाफ लागता, तोय डिप्लोमा कोर्सीस, सर्टिफिकेट कोर्सीस जे जाय पडटा पळय न्ही, ते त्या युनिवर्सिटींतल्यान मेळचे. So we are welcoming the if any sports university. Anybody has approached yourself? Of course, खूब जाणांनी एप्रोच केला. ताका जाल्यार आमी रिसर्च प्रपोजल तुमी सबमीट करात फॉर the government.